सगळ्यांक तुमकां हांगासर हाजीर आसलेल्यांक माये मोगाचो येवकार. रेव्होल्युशनरी गोवानाच्या दर एका मेंबराची तुमकां स्वागत. सोंप्या उतरांनी आलची म्हणून ही कार्यावळ आमी घडोवन हाडटात. हांव आरजी पंगडांतलो रुबर्ट पेरेरा हो सोयीक घेता ही कार्यावळ फुडें व्हरूंक. पावसाचो नेट आसलो तरूय पूण तुम्ही सगळो तुमचे वावर फाटी दवरून हे कार्यावळीत भाग घेवंक तुम्ही येवजिले. हाका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचो स्वागत करूंक आमचे आजीची भयण बाय वेलरी हाणी केक आनी चाव तुमकां दवरली, हाचे आमी दिनवास करता. आतां आमी चड वेळ काडी नासतना ही कार्यावळ आमी फुडें व्हरूया. देवाचो आसरो घेवन आनी वेळ ओगडाय नासतना ही मान सत्काराची कार्यावळ आतां सुरू करता. आतां हांव वेळ काडी नासतना मागता बाब आमचो आर्जीचो उकोंड खांबो तियोतने डिकॉस्टा हाणी आमच्या आयचे दिसाचे मानिस्त हांकां वस्त्याक भितर घेवन येवंक. मागता सगळ्या लागीं तांकां ताळयो मारयो. आमचे मानिस्त वस्त्यान भितर सरल्यात खरें, पूण तांकां हे कार्यावळीक आपणावंक आमी तांकां स्वागत करता आमचे बॅच लावन. हांव मागता आजीचो बेंटो आनी आमचो आजीचो शशिराज हाणें तांकां बॅच लावन आपणावंक. आमच्या आजीच्या दोगूय भावांक बाब बेंटोक आनी शशिराज हांकां दोगांकूय दिनवासता. वस्त्यांत आमचे मानिस्त आसात खरें, पूण तांकां माचयेर हाडूंक तांकां आमचो आर्जीचो वांगडी बाब डेगली हाचे लागीं मागता आमच्या मानिस्तांक वयर माचयेर घेवन हाडूंक. तो फुडें सरून ही कार्यावळ आमी मुखार वतना फुलां ना तर आमचे फंक्शनां कशी सोबना. तर हांव मागता आसलो आमचो आर्जीचो बाब अरविंद डिकॉस्टा हाणें आमच्या मानिस्तांक फुलां भेटोवंक आनी आमच्या मोगाची भावना तांकां दाखोवंक. आता हांव मागता आसलो आमचो आर्जीचो
तिवतोनी बाब तिवतोनी हाणी आमच्या मानेस्तांची तुमकां वळख करून दिवंक आमच्या थोड्याच उतरांनी. सगळ्यांक देव बरी सांज उडयता. आयच्या ह्या सत्कार दबाज्याक जायत्यो आडखळ्यो आसल्यो तरी पूण तुमी उमेदीन ह्यो फुकसावांक हाजीर जाली त्या पासून खेरीतपणी सगळ्यांक येवकार दिता. आयच्या ह्या दबाज्याचे सत्कार मूर्ती आयविश तावारीस जायते जाण ताका वळखतात. तशी वळख तुमकां उपरांत जातली. पूण तो एक बरोवपी आनी एक पत्रकार ताचो वावर मुखार दिश्टी पडटलो. आमच्या ह्या उल्याक पाळो दिवन तो आयज आमच्या मदें आयलो त्या पासत खेरीतपणी आयज ताका हांव हुनहुनीत येवकार दिता. तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सुप्रिमो ह्या कार्यावळीक हाजीर जाल्यात. बाब मनोज परब हेंकाय हांव आरजी कुटुंबाच्या नांवान येवकार दिता. आमचे मदें जस्मिना रॉड्रिगीस एक्स लेक्चरर रायटर. हालींच ताका म्हाका मोग जाय ह्या पुस्तकाक बुक ऑफ द इयर अवॉर्ड फावो जाला. त्या कार्यावळीक ताकाय येवकार दिता. आमचे आरजीचे खोडेगान बाय एनालायसा फेर्नांडीस ते आपले फर्स्ट इयर BA शिकप करता. आयज आमकां आमच्या उतराक पाडो दिवन ते आमच्या मदें आयला ताकाय आमी काळज मनान येवकार दितात. आमचो आरजी डॅगली फेर्नांडीस आयज आमच्या मदें बसलेलो आसा. खोडेगांत वावुरपी ह्या खिणान ताका येवकार आनी खेरीतपणी आमचो कंपेरर रॉबर्ट पेरेरा ताका येवकार दिता. तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमच्या पत्रकार भावांक येवकार दिता. कारण आयची ही कार्यावळ खूब गरजेची. ही कार्यावळ मुखार वेता तशें ही कार्यावळीचें म्हत्व तुमकां समजतलें. जायते फावटी आमी जें कितें करूंक जाय तें विसरता. कोणूय एक जो वजनादीक मनीस आसा जाका समाजान नांव आसा जावं ताणें नांव मेळोवन घेवचें आसा जावं ताका नांव मेळना ताचे फाटल्यान सगळे धांवतात. पूण खरेंच जाका गरज आसा जाच्या पासत आमी आमचो वेळ दिवंक जाय जाका आमी हात दिवन वयर काडूंक जाय हें आमी जायते फावटी विसरता. आयच्या ह्या कार्यावळींतल्यान आमी असलेंच एक पावल मारलां. कारण आमकां आरजींतल्यान आमकां गोंय जोडपाचें आसा. आरजी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या पार्टीच्या उद्देशी आमी उरलां तें गोंय सांबाळपाचें आसा. आनी हेच हेतून आमी सगळे एकठांय जाल्यात. तुमकां सगळ्यांक परत एक फावट येवकार दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. काळजांतल्यान देव बरें करूं. बाब तिवतोनी आतां मागता आसलो आमची भयण आरजीची जॅस्मिन रॉड्रिगीस हाणें आमच्या मानेस्ताची जो हांगासर आमी एकठांय जावंक कारण आसा सत्कार करपाचो. सो हे सत्कार करचो आसा ताची आमकां वळख दिवंक हांव बाय जॅस्मिन रॉड्रिगीस हाचे लागीं मागतां. आयच्या सत्कार सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले आरजी सुब्रमण्यो मनोज बाब परब, फुडल्यान बशिल्ले आरजी कुटुंबाचे वांगडी आनी म्हज्या इश्टानो. आयचो सत्कार मानकाऱ्याची थोडक्यात ओळख करून दिवंक म्हाका अभिमान भोगता. ताचे विशीं सांगचें जाल्यार मुर्ती ल्हान वावर महान अशेंच म्हणचें पडटा. पळोवंक येदोसो पूण ताची कार्यां मोठी. आयच्या समाजान ताळटार पयशे नासून लेगीत आपल्या आत्मविश्वासाच्या बोडग्यार
आदारून अशक्य आशिल्ले शक्य करून दाखोवपी भोव थोडे व्यक्ती आसात आनी तांतलोच एकटो आमचो आयव्हीस टावारीस. आयव्हीसाचो जल्म शाश्टीच्या इल्ले दे राशॉल हांगासर जानेराची 20 तारखेर 1969 1969 वर्सा एका गरीब आनी देवभिरांतीच्या गोराब्यांत जालो. 9 भुरग्यां मदलो आयव्हीस बाब एकटो. गरिबी मनशाची जीण कितली लेगीत लाचार करून उडयता हे आयव्हीसान लागींच्यान अणभवलां. गरिबीक लागून ताचें भुरगेपण नाशिल्लें जालें. हेर भुरगीं खेळटालीं नाचतालीं तेन्ना आयव्हीस दुर्बळकायेच्या उज्या दोगांत उलपतालो. जल्मतनाच तो कुडी भलायकेन अचकत जल्मलो. मागीर आयलोले दीस आवय पिडेस्त आयव्हीसाक कांदार घेवन चलत वैजाशी व्हरताली. गरिबीक लागून सारको जेवतलो म्हणल्यार घरांत फावो तें अन्न नाशिल्लें. पेजेचो नीज पिवन ताणें दीस काडले. इस्कोलाक वचूंक लागतच हेर भुरगीं नवे युनिफॉर्म घालून वेतालीं जाल्यार आयव्हीस पिंजलोले आंगवस्त आनी पोरणी पिंजकुरी पुस्तकां घेवन वेतालो. शिक्षक भुरग्यांचो दुसरो आवय बापूय म्हणटात, पूण आयव्हीसा बाबतींत हें चुकीचें ठरलें. भलायकेन अचकत आशिल्ल्यान ताका शिकोवंक आडखळ जाताली म्हूण शिक्षकां समजनासलीं. आयव्हीसाची पिडेस्त आनी अचकत परिस्थिती समजून घेवपा इतली तांक तांच्यान नाशिल्ली. तकलेन जोड म्हूण आयलोले दीस ताका शिक्षकांचो मार खावचो पडटालो. एक दीस एका शिक्षकान तर ताचो कान पिंचोच धरलो. एके वटेन कुडीची असक्ताय आनी दुसरे वटेन शिक्षकांचे मानसीक त्रास, मेंटल ट्रॉमा सोंसूनय कशेय तरी आयव्हीसान 10वे मेरेनचें शिकप पूर्ण केलें आनी संस्था ताका देव पोसता म्हूण दाखोवन दिलें. आयव्हीसाची एक कौतुक करपासारकी गजाल म्हणल्यार ताची आर्थीक परिस्थिती, फायनान्शियल स्टेटस सारकी बिगड आसून लेगीत ताणें आपल्या भितर आशिल्ल्या बरोवप्याक मारून उडोवंक ना. इस्कोलाक वेता आसतनाच ताणें स्वता तियात्र बरोवन गांवांत सादर केलो. ते तियात्राचें सादरीकरण, प्रेझेंटेशन इतलें बरें जालें की फुडें आनीक तियात्र बरोवंक तो प्रोत्साहीत जालो. तो बरयत रावलो. फकत तियात्र बरोवन तो ओगी बसलो ना. ताणें धार्मीक साहित्याचेरूय भर दिलो आनी हाचो परिणाम गेल्या फेब्रुवारांत 1921 आयव्हीसान 5.5 फीट उंचायेचें 182 किलोज वजन आशिल्लें आनी 23,640 पानांचें कोंकणी बिब्लिकल कॉन्कर्डन्स पवित्र पुस्तकांतले भांडार तयार करून उजवाडाक हाडलें. हे पुस्तक तयार करूंक ताका 8 वर्सां आनी 4 म्हयने लागले. ह्या पुस्तकाचो आस्पाव इंडियाज वर्ल्ड रेकॉर्ड्स इंडिया, इंडिया बुक्स ऑफ रेकॉर्ड्स, चॅम्पियन बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स, युनिव्हर्सल बुक फोरम, एशिया बुक्स ऑफ रेकॉर्ड्स हातून जाला. ही फक्त आयव्हीसा खातीर न्हय तर आमकां नीज गोंयकारांकूय एक अभिमानाची गजाल. पूण इतली रिकॉर्ड्स करून इतलो बरो वावर हाताळून लेगीत फावो ताणी ताची वावराची दखल घेवंक ना म्हूण आयव्हीसाक भितरल्यान घोडे दूख जाता जायत. आयव्हीसान निराशी जावची गरज ना. फ्रेंच बरोवपी विक्टर ह्युगो हाच्या उतरांनी सांगचे जाल्यार सामकी काळकी रात लेगीत सोडून वतली आनी सुर्या उदेतलो. म्हाका खात्री आसा काळोख सोल्ल्या उपरांत उदेतल्या सुर्या परी आयव्हीसाच्या साहित्यीक वावराक आतां न्हय जाल्यार तो ह्या संवसारांतलो सोरोन वेतोच तरी फावो तें म्हत्व चिरून मेळटलें. हालींच जोसलीन फेर्नांडीस हिणें आयव्हीस टावारिसाच्या जिविताची कथा द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ आयव्हीस टावारिस नांवाचें पुस्तक बरोवन उजवाडाक हाडलां. इंग्लिजीन एक म्हणणी आसा, नेवर जज अ बूक बाय इट्स कवर. आयव्हीस कुडीन अचकत आनी भिवकुरो दिसत, पूण दिसता तशें नासता. आयव्हीस खूब धाडशी. एक उदाहरण घेवचें जाल्यार
खूब आदीं तो एका कोंकणी नेमाळ्यात तियात्रांचे रिव्ह्यूज बरयतालो. एका दिसा एका गर्विश्ट आनी आपुणूच व्हडलो म्हूण समजोवपी डायरेक्टरान येवन आयविसाक अशें म्हणलें, तुवें जर म्हज्या तियात्राचेर अशें तशें कितें वांकडे बरयलें जाल्यार एकच थापड मारून उडयतलो, उगडास दवर. ताचें उलोवप आयविसाक एक चॅलेंज जालें. मुद्दम आयवीस ते डायरेक्टराचो तियात्र पळोवन गेलो जाल्यार कितें? लांब काश्टी बोळाय बेश्टी म्हणपा सारको अणभव आयविसाक आयलो. तियात्र सारको सकयल्या दर्जाचो, कॉमेडी सारकीच पोसडी, वालगर. आयविसान दुसऱ्या दिसा क्रिटिक्स करून नेमाळ्याचेर ते तियात्राचो रिव्ह्यू छापून हाडलोच आनी पेन इज मायटियर दॅन द स्वॉर्ड म्हूण सिद्ध करून दाखयलें. सद्याक आयविस 52 वर्सांच्या जिणेच्या प्रवासांत आसा. ह्या ताच्या प्रवासांत केन्नाय गोड, केन्नाय कडू, केन्नाय आंबट आनी तीख अशे साबार प्रसंग ताच्या वांट्याक आयल्यात. ह्या सगळ्या प्रसंगाक दिठायेन फुडो करून तो आयज हांगा मेरेन पावला. ह्या ताच्या प्रवासांत पयलीं ताच्या आवयन आनी लग्न जाल्या उपरांत ताची घरकान्न लोदोविना आनी धुवो बाय ज्युडियल आनी मेडिसिया हांचो ताका भरपूर आदार सहकार मेळ्ळा. फुडल्या प्रवासांत आयविसाक हांव सगळे बरे येस आवडेता. आनी वेता वेता पिलार संस्थेचो पाद्री फादर डॉमिनिक आल्वारीस हाची उतरां आनीक एक पावट आयविसाच्या कानार सादयता. आयविस, संवसार सोंपतलो, तूं मरून वेतलो, पूण तुजें नांव आनी तुवें तयार केलोलो कॉन्फिडन्स सदांच उरतलो. हीच संदी घेवन 2 उतरां आर्जी खातीर. एका साद्या आनी नीज गोंयकाराचो तोला मोलाचो वावर ओळखून घेवन आयज ताच्या वावराक म्हत्व दिलें देखून म्हाका आर्जी कुटुंबाचें कौतुक दिसता आनी अभिमान भोगता. शाबासकी तुमकां. कोणाकूय आर्जी विशीं कितेंय म्हणो, बरीं फळां दितल्या रुखाचेर फातर पडटातूच. कोण कोण उठ्ठले आर्जी मदें फूट घालूंक वावरतले तांची पर्वा करप ना. आमच्या बऱ्या कार्यावरी, आमच्या बऱ्या वावरावरी, आमच्या बऱ्या उतरा वरवीं आमी ग्रीडी, सेल्फिश, करप्ट, फेक एलिमेंट्सांचेर जाप दिवया आनी गोंयकाराच्या काळजांत मोगाचो उजो पेटोयत रावया. जय कोंकणी, जय गोंय. आमचे भयणीन जॅस्मिन रॉड्रिगीसान भोव म्हत्वाची उतरां आमकां सांगली. सो हांव मागतां आनी एकदां आमचे भयणीक मोठ्यान थाळ्यो जावन. आमच्या भावांनी, बाब बेंटो आनी बाब अरविंद दोगूय आर्जी भावांनी ही सत्कारची कदीर तयार करून दवरल्या. तर हांव आतां मागता आसलो आमचो बाब आर्जीचो थिओतोने डिकॉस्टा हांणी आमच्या मानेस्त आनी आयच्या सत्काराचो भाव आयविस तवारिसाक मानाचे कदेलेर व्हरून बसूंक too much. But then
मग मात्र फाटे येतात असं आता मागता बाय आमच्या एनालिस्टा लागीं ताणें मानपत्र वाचूं. मानवड मनीस आयविसबाग जानेराची 20/1969 वर्सा तुमचो जल्म इलाते राशॉल गांवांत जालो. मुळावें शिकप तुवें आर लेडी ऑफ ग्लोरिया इस्कॉलांत केलें आनी उपरांत फुडलें शिकप आर लेडी ऑफ स्नोज इस्कॉलांत जालें. ल्हानपणींतावन तुका तियात्राची आवड. चवथेक आसतना तुवें कोण जायत तो तियात्र बरोवन गांवांत सादर करून नामना जोडली. 7वे वर्गांत शिकतना तुवें उतर नांवाचो तियात्र बरोवन प्रोफेशनल कलाकारांक घेवन तो दिग्दर्शीत केलो. त्या उपरांत आनी जायते तियात्र बरोवन तुवें गोंयभर सादर केले. भितरल्या मनाचो मनीस हो पयलो तियात्र रुपान, उपरांत सेन्सर फिल्म रुपान आनी उपरांत VCD रुपान आयले. इफी 2006 वर्सा सरकाराच्या पालवान ते 6 जाग्याचेर दाखयले. कोंकणी फिल्माची स्पर्धा जाली तेन्ना ह्या तुज्या फिल्माक 4 इनामां फावो जालीं. वावड्याचो इश्ट ह्या साताल्याक तुवें जायतो हातभार लायलोलो आसा. रोमी लिपींतल्यान कोंकणीचो खूब बरो वावर तुवें केला. फेब्रुवारीच्या 28 2021 वर्सा वर्ल्ड्स बिगेस्ट कोंकणी बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरोवन तुवें इंडियाज वर्ल्ड रेकॉर्ड्स, चॅम्पियन्स बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स, युनिवर्सल बुक फोरम, इंडिया बुक्स ऑफ रेकॉर्ड्स, एशिया बुक ऑफ रेकॉर्ड्स अशे साबार रेकॉर्ड्स केल्यात. तुमी कोंकणी स्पर्धेच्या मळार केलोल्या मोलादीक वावराची तोखणाय करूंक आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमचो सत्कार करता. मानपत्र वाचतले आमचे भयणीक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा एनालायझर. आता आयविस तवारीस हो कोण हाची आमकां पूर्ण म्हायती मेवल्या. हांवें पयलेच म्हणलोले हांव आर्ची पंगडांतलो रॉबर्ट पेरेरा, पूण म्हाका एक नवी वळख मेळ्ळ्या. हांव आर्ची रॉबर्ट पेरेरा आयविस तवारिसाच्या शेजारचो गांवचो. हे दर एक गोंयकाराक गर्वाची खबर. आता आयविस तवाराचे काळजांत जायते उमेदीचे उमाळे पावतात. तर हांव मागता आमच्या आयविस तवारसा लागीं ताणें आपले उमाळे, उर्बेचे उमाळे तुमचे मुखार दवरचे. तुमचे फुडें आयविस तवारीस.
पयले सुवातेर सक्सेस एस मेळचे आदी बरयतना हांवें देवाक अशें म्हणलें, यावे हे नांव हांव घेतलो जर तूं म्हाका जैतिवंत करशी जाल्यार. आनी हे नांव घेवनूच यावे ह्या देवान म्हाका जैतिवंत केलो. ते पासत ह्या पासत यावे देवा जेजू क्रिस्ता आनी पवित्र आत्म्या तुका दिनवास, तुका आर्गां, तुका वाखाणणी. हांव उलयता तेन्ना देवा सर्वेस्परा देवा तुका मानता तशें जावं, तुका महिमा आनी वाखाणणी मेळो. पयले सुवातेर तुमकां तुमी शायकोतात म्हजी भांगर, देवाची भांगर. सर मनोज बरो एकदा इलेक्शन जावंचे आदी ताचो हांवें व्हिडियो पळयलो. ताचें उलोवप, ताचो जीत, आख्ख्या गोंयचें वातावरण थोडक्यान सांगतालो. असो सांगतालो हांव ताच्या उतरांत भुल्लो. देवाक आयका. थँक्यू सर. ताळयो मारल्यार जाता. विदाउट जस्ट हो बूक बरयतना वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2, वॉल्यूम 3 सुमार 15 वर्सां हांवें वावर केलो. बेकार रावलो. बायल आसली, भुरगीं आसली, पाद्री म्हणो. पयलो फॅमिली, मागीर देव. पूण हांव कितें करी, पयलो देव मागीर फॅमिली. देवा करता. जेन्ना हो 23,640 पेजीस बूक तयार करतना म्हजे लागीं पयशे नासले. म्हजे लागीं फकत 500 रुपीज आसले. प्रोजेक्ट 10 lakhs. म्हजे कडेन ऑफिस नासलें. ऑफिस आसलें जाल्यार मनीस नासले. मनीस आसले जाल्यार तांकां फारीक करूंक पयशे नासले. आनी देवान म्हजे खासान, म्हज्या मनान, म्हज्या आत्म्यान घातलें, तूं कर. देवाच्या उतराक हांवें पाळो दिलो, वावर केलो. जायत्यांनी चडसो म्हाका रिजेक्ट केलो. पयलो रिजेक्शन म्हणल्यार जायते व्हडले शिकणार आसात. तूं थियोलॉजी जाणा. पयलो क्वेश्चन. ह्या पासत म्हाका रिजेक्शन. आनी म्हजी कूड धाकटी देखून हो कोत्तलो. एकल्या पाद्रीन म्हणलें, तूं हो कॉन्फिडन्स तयार करतोच जाल्यार 2 पावटी सोलमाक येवपाक जाय. एक पावट मरपाक जाय आनी एक पावट सोलमाक येवपाक जाय. तेन्नाच तूं बिब्लिकल कॉन्फिडन्स बरयतलो. पूण देवाची पदवी एकाच सोलमान 8 वर्सां आनी 4 म्हयन्यामध्ये कॉन्फिडन्स तयार जालो. देवा खातीर. $23,640 पेजीस. जेन्ना हांव देवाक म्हणटालो ते भाशेन, तूं तर यावे, तूं तो देव, तूं म्हाका जय दितलो जाल्यार हांव तुजें नांव सदांच वावर करतलो. म्हजे बायलेन एकदां म्हणलें, तूं बुकूस घेवन रावता. आनी बायलेक म्हणलें, ओय शिबितवर, देवाचेंच काम करतलो, देवाचोच वावर करतलो. चॅलेंज. देवा खातीर. 23,640 पेजीस जाल्या उपरांत ज्या मनशांनी म्हाका रिजेक्ट केलो, ज्या मनशांनी म्हाका भायर आयल्लो, ते मनीस जेन्ना 6 रेकॉर्ड्स मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका रिप्लाय येता, आय वीश मोटिवेशन.
कशें तुका जालें आतां तें रियलायज जावपाक लागलें. ज्या मनशाने म्हाका पयस केल्लो, डोर मॅट कसो केल्लो, तेच आतां म्हाका सलाम म्हणटात आनी सेल्यूट करतात. देवा काय देवाची पदवी. देवाक ताळयो मारल्यार जाता. आतां गुगल सर्च केल्यार अशी मेळटा, वर्ल्ड्स बिगेस्ट रोमन कोंकणी बिब्लिकल कॉन्फरन्स हो टायटल गुगलांत आसा. देवा काय आतां हे जाल्या उपरांत म्हजो फुडलो प्लॅन आसा. आफ्टर द रिवायज 23,000 असलेलें पुस्तक 51,340 पेजीस जाता. आनी येदो व्हडलो बुक्स जाता. म्हाका दिसता रस्त्यार स्ट्रीट लायट आसा न्हू, स्ट्रीट लायट आसा न्हू, खांबे आसा न्हू, तेदो व्हडलो जातलो. आनी तेदो व्हडलो फर्स्ट पेज पळोवपाक म्हाका निसोड तयार करूंक पडटली. एक दिवो येदो व्हडलो बूक जावपाचो आसा. आनी आमचो देंवतीन ताका पयलो हांव दिनवासता. कित्याक ताणें दाखोवन दिलें हांव देंवतीन म्हणटा तो उतराचो मनीस. कित्याक म्हणटा, एकदां ताणें म्हाका फोन केलो, आयवीस 9 तारखेर फ्री दीस दवर. कित्याक दवर, कितें दवरपाक जाय तें हांव नकलो आसलो. आयज ताणें दाखोवन दिलें 9 तारीख, जी ताणें दिल्ली, जी म्हाका दिल्ली ती तारीख, तें उतर ताणें घडून दाखयलें. त्या पासत देंवतीन बाबाक म्हजे काळजांतल्यान, म्हज्या मनांतल्यान दिनवासता ताळयो मारल्यार जाता. सो शेवटी भाव भयणीनो, निमाणें जर तुवें कसलेंच काम घेता, वावर घेता, देवाचेर विश्वास दवर. ट्रस्ट इन गॉड. जे देवाच्या विश्वासान, जे देवाच्या फेथफूल रावन जे काम करतात तेका बरयलें. म्हूण देवाचेर ट्रस्ट धरिनासतना काम करतात ते थोड्या वर्सां मध्ये शायन जातले आनी थोड्या वर्सां मध्ये नाच जातले. हे म्हज्या उतरांचो उगडास सुरू. कितें वावर करता? ट्रस्ट इन गॉड, ट्रस्ट इन जीसस, ट्रस्ट इन होली स्पिरीट. आनीक निमाणें म्हजी विनवती, कालती विनवती, म्हजें मागणें, म्हजें सांगणें, ओ 51,340 पेजीस तयार करपाक म्हाका सुमार 15 लाख तर 20 लाख तरी जाय. आतां 23,000 हो बूक तयार केला, ताका म्हाका 25 lakhs लागले. देवाच्या आदारान, बऱ्या देखणाराच्या आदारान हो म्हाका आदार मेळ्ळा. आतां कोणाय दिसता, मनान जाता, हो पवित्र आत्मा तुमकां सुचयता देवाचो वावर फुडें व्हरपाक हांव आयुश्याक हेल्प करतलो. हेल्प केल्यार म्हजें मागणें, तुमची दाय, म्हजें देवाचें ब्लेसींग जें जेजून हाडलां तें ब्लेसींग तुमकां आशीक. देव बरें करूं. बाबा आयवीस तवारीस, इतिहास घडपी तुजी भोव मोलाची उतरां आमकां सगळ्यांक आमची मनांत रिगून दवरपाची सारकी. आनी एकदां ताका मोठ्यान ताळयो जावं दी. आतां आमचे मानेस्त जो सगळ्याचो मोगाचो, जे गोंयच्या मोगाचो, सगळ्या गोंयकाराचो मोग करपी, गोंयच्या मोगाचो पिशें लागलां म्हणटा ताका लोक, आनी गोंयचो मोग ताच्या शिरांनी धांवता. दर एक गोंयची आवय आपलो पूत म्हणून मानून घेवपी, दर एक भयणीक आपलो भाव म्हणून दिसपी, आनी कांय न्हू लांब दवरिनासतना आर्जीचो सुप्रिमो
बाब मनोज परब हाका हांव उल्लेख करता. ताणें ह्या इतिहासा वरवीं 2 उतरां सांगची. थँक्यू रिवर्ट. पयले सुवातेर हांगा जे आमचे मानेस्त बसलेले आहा आनी तुमी ह्या पावसान आनी स्पेशली वर्किंग डे आसतना पासून टायम काडून हांगा येयला तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो असो हो पयलोच कार्यक्रम हा. फर्स्ट टायम आमी कोणाक तरी फेलिसिटेट करता. एक सत्कार मूर्ती आसा तेका लोकां फुड्यान हाडटा. तेणे जो वावर केला तो लोकांक दाखयता. आनी हे करपाक आमची स्पेशली आरजी सालसेटची जी आमची टीम आसा तेंच्यांनी भरपूर वावर केला. तेंच्यांनी प्लॅनिंग केला आनी वांगडा रावन युनायटेड रावन तेंच्यांनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करपाक सोदता एविस बाबा की आयज गोंयकार म्हणून तेणी आमचें नांव इंटरनॅशनल लेवलाचेर घेवन गेला. आयज गोंयकार म्हणून आमचें नांव एक वयल्या लेवलाचेर व्हरोन तेणी आमकां ताड मानेन गोंयभर वर्ल्डभर भोंवपाक तेणी आमकां शिकयलें. हें पुस्तक बरयतना तो म्हणटा आपणाक 8.5 वर्सां लागले आनी ऑलमोस्ट 15 इयर्स तो काम करीत रावलो. 5-10 मिनटां तो उलयलो पूण ह्या 10 मिनटांन तो कितले गजाली सांगून गेलो. लायफ लेसन्स दिवन गेलो आमकां. पयलो लेसन्स म्हटल्यार कितेंय करता जे तेणी लास्टाक सांगलें. कितेंय आमी करता जाल्यार देवाचेर विश्वास दवरपाक जाय. देवाच्या मार्गान चलपाक जाय आनी जो मनीस देवाच्या मार्गान चलतलो तो सदांच एका लेवलाचेर उरतलो आनी जो देवाक सोडून चलतलो तो केन्ना ना केन्ना तरी पडटलोच. शॉर्ट टर्म तेका ग्लोरी मेळटली, पब्लिसिटी मेळटली पूण लॉंग टर्म तो खंय ना खंय तरी सकयलूच आसतलो. सो हो लेसन आमी सगळ्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स भुरग्यांनी घेवपाक जाय. आमी घेत येयला पूण आमी केन्ना विसरपाक जायना की आयज आमी जर चलता, आमी जर आसा जाल्यार ह्या देवाक लागून आसा, क्रिएटराक लागून आसा, युनिवर्सल पावराक लागून आसा. सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टंट लेसन जो आमी तेच्या कडल्यान आतां घेतला तो म्हटल्यार कितें आमी काम करता, जेन्ना आमी बरें काम करपाक सोदता तेन्ना देव आमकां खंय ना खंय तरी ऑर्डर दिता. आमच्या मनान घालता, मनान आमकां सांगता की हें काम तुवें करपाक जाय. जशें बूक बरयतना तो म्हणटा 500 रुपया तेच्या बोल्सान आसले आनी 10 लाख रुपया तेका जाय आसले आनी तरी आसतना तेणी हें बूक बरोवपाक चालू केलें आनी तो ठाम रावलो. तो हालोंक ना. तेणी देवाचेर विश्वास दवरलो आनी तो चलत रावलो. एक दीस तो बूक कंप्लीट जालो आनी वर्ल्ड रेकॉर्ड पासून जालें. हो तेचो विश्वास. जेन्ना आमी देवाचेर विश्वास दवरता, जेन्ना तेका देवाच्या हातीक हात धरून आमी चलता तेन्ना देव आमकां केन्नाच सोडिना. सो सदांच आमी लायफान चलतना पयल्या सुवातेर आमी देवाचो हात धरपाक जाय. जेन्ना आमी हात धरता तेन्ना देव आमकां बऱ्या मार्गार, बऱ्या वाटेन आमकां गायड करतलो, आमकां व्हरतलो म्हणून विश्वास आमी दवरपाक जाय. देवाचो हात धरलो, चर्चीन गेले, देवळान गेले, मॉस्कान गेले, प्रेयर केले, देवा पाव म्हटल्यार देवाचेर जर आमी विश्वास दवरूंक ना तो देव आमकां पावतलो म्हणून जर आमी मनान काळजान दवरूंक ना जाल्यार तो देव आमकां केन्नाच पावपाचो ना. जशें एक आवय बापूय आपल्या भुरग्याक स्विमींग शिकयता तेन्ना स्विमींग पुलान दवरता, तेका उदकान घालता तेन्ना त्या भुरग्याक विश्वास आसता की आवय ना जाल्यार बापूय आपणाक बुडोवची ना, आपणाक साल्वार करतली, ते आपणाक शिकोवपाक येयला, स्विमींग शिकयतली. तशेंच आमी ह्या देवाचेर विश्वास दवरपाक जाय की हे लायफ जेन्ना आमी जगता, हे जीवन जेन्ना आमी जगता तेन्ना तो देव आमकां हातीक धरून फुडें व्हरतलो. पूण आमी त्या देवाच्या मार्गार चलपाक जाय, देवाच्या वाटेर चलपाक जाय, रायट पाथाचेर चलपाक जाय, बरें काम करपाक जाय. इतली गॅरंटी आमी तुमकां दिवपाक शकता, हांव दिवपाक शकता की रेव्होल्युशनरी गोवन जशें आयवीस बाबान म्हटलें की 500 रुपया आसतना तेणी बूक बरोवपाक चालू केलो, तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्स
सुद्धा जेन्ना सुरवात केली तेन्ना आमच्याय कडेन पयशे नासले, जेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टी जाले तेन्नाय आमच्या कडेन पयशे नासले, पूण ह्या देवाचेर विश्वास दवरून आमी पार्टी घडयली, इलेक्शन कंटेस्ट केले, एक MLA भितर पासून घातलो आनी गोंयची 3rd लार्जस्ट पार्टी पासून जाले. हो विश्वास तुम्ही सगळ्या भुरग्यांनी दवरलो, हो विश्वास तुम्ही एकामेकाचेर दवरलो, हो विश्वास तुम्ही रेव्होल्युशनरी गोंयच्या आयडियोलॉजीचेर दवरलो, तसोच तुम्ही तो विश्वास देवाचेर दवरलो. हो विश्वास असोच दवरपाक जाय, असोच उरपाक जाय. जो मेरेन हो विश्वास आसा तो मेरेन आमकां कोण हालोवपाक शकना. एज एन इंडिव्हिज्युअल जेन्ना आमी आमच्या लायफान जीवन हे जगता, हे लायफ काडटा, तेन्ना कितें आमी ड्रीम करूं, तें पुस्तक बरोवचें आसूं, तें कसलें कामाचें आसूं, नाल्यार कसलेंय वॉट एव्हर इट इज, नॉट ओन्ली पॉलिटिकल रेव्होल्युशनरी गोवाचूच म्हणना, कसलेंय तुमचें काम जेन्ना तुम्ही करता, कोणाक तुम्ही हर्ट करिना, केन्ना तुम्ही कोणाक दुखयना, तेन्ना ते काम करता तेन्ना तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरचो आनी ते काम करचें, फाटी सरचें न्हू. 8.5 वर्सां एक पुस्तक बरोवपाक आनी तेच्या फाटल्यान 15 वर्सांची मेहनत, 23,640 पेजीसाचो बूक, 5.5 फुटाचो 182 केजीचो बूक जर बरोवपाक तेणी पयशे नासतना जर तेणी कापास्ताद केले, ते पासून जेन्ना स्टार्टिंग फेसीचेर तेका रिजेक्शन्स मेळ्ळे, तरी आसतना तो फुडें सरलो आनी तेणी तें बूक बरयलें. तिसरो मोस्ट इम्पॉर्टंट लेसन आमच्या लायफान आसा तो म्हटल्यार आमकां स्टार्टिंग रिजेक्शन मेळटलें, आमकां लोक पिशे म्हणटले, आमकां लोक म्हणटले तुमी कॅपेबल ना, तशें तेणें म्हटलें तेच्या कुडीक पळोवन तेका 2 जन्म घेवचे पडटले म्हटलेले. तशेंच रेव्होल्युशनरी गोवन्साकूय म्हटलेलें की तुमकां पॉलिटिक्सान येवपाक आनी इलेक्शन कंटेस्ट करपाक कितलीशीं वर्सां लागतलीं. सो तेची लायफ स्टोरी आनी आमची रेव्होल्युशनरी गोवन्साची जी स्टोरी आसा, दोगांचो जो मार्ग आसा तो ऑलमोस्ट सिमिलर आसा. तेचे जे विचार आसा तेच विचार ऑन अ बिगर प्लॅटफॉर्म, ऑन अ लार्जर प्लॅटफॉर्म रेव्होल्युशनरी गोवन्स मानता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स तेच वाटेन चलता. सो लायफान रिजेक्शन मेळ्ळें, कोणें तुमकां पिशे म्हटले, मॅड म्हटले म्हणून फाटी सरो नाका. ह्या वर्ल्डान जितल्या लोकांनी हिस्ट्री क्रिएट केला, ज्या लोकांनी बदल घडला, रेव्होल्युशन घडयला, ते सगळे पिशेच आसले. तुका पिसोच जावचो पडटा, तुका मॅडूच जावचो पडटा. तू जर हे सो कॉल्ड नॉर्मल लोकां वांगडा जर तूं वागल्लो, सो कॉल्ड नॉर्मल, हांव इतल्याक लागून म्हणटा की तेंकां करप्शन चलता ते नॉर्मल दिसता, तेंकां रस्त्यार गार्बेज पडला ते नॉर्मल दिसता, तेंकां रेप करून मर्डर करून असेंब्लीन धाडलेले लिडर तेंकां सारखे दिसता. सो दे आर नॉट नॉर्मल, बट मेजॉरिटी ऑफ द पीपल बिलीव इन दॅट. तेका लागून आमकां तें नॉर्मल म्हणचें पडटा. आनी जेन्ना आमी रायट मार्गार चलता, जेन्ना आमी दुसऱ्या मार्गान चलता, जेन्ना आमी त्या क्रावडा वांगडा चलना, दुसरो एक पाथ धरता, तेन्ना आमी एबनॉर्मल दिसता. म्हणून आसूं न्ही आमी एबनॉर्मल, कोणूय कितेंय म्हणो, तुमचो पाथ तुमी चेंज करूं नाका, तुमचो मार्ग तुमी चेंज करूं नाका. रिजेक्शन्स येतले, टॉन्टिंग जातले, तुमची फॅमिली तुमच्या कडेन आसतली ना खबर ना, पूण एक टायम असो येतलो की तुमचो वावर पळोवन, तुमचें काम पळोवन तीच फॅमिली, तेच रिजेक्ट करपी मनीस, तेच तुमचे सोयरे, तेच तुमचे फ्रेंड तुमच्या खानार हात दवरतले प्राउडली म्हणटले हो आमचो आयवीस बाब, वी आर प्राउड ऑफ हिम. सेम गजाल तुमच्याय लायफान जातली. सो हे जे लायफ लेसन्स आसा आमच्या हितून, ते आमी आयवीस बाबा कडल्यान घेवपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे कितलेशेच भुरगे सेम पॅशनान, सेम मार्गार चलता. हो मार्ग इजी ना, आमकां गोंय सारवार करपाक जाय. गोंयचे आमचे असले कलाकार आसा तांकां आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आयज गोंय सरकाराचे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट आसा, पूण असे कितलेशेच कलाकार आसतले जे कलाकारांक कोण वळखना, जे कलाकार त्रास काडटात, फायनान्शियली तांकां बॅकअप ना, तांकां प्रोत्साहन मेळना, तांकां मोटिवेशन मेळना. आनी हेका लागून हो सिस्टम चेंज करपाक जाय. आमच्या गोंयच्या प्रत्येक कलाकाराक सपोर्ट मेळपाक जाय. प्रत्येक स्पोर्ट्स पर्सन आसा ताका सपोर्ट मेळपाक जाय, मोटिवेशन मेळपाक जाय. आमच्या कडेन टॅलंट आसा, आमच्या कडेन ती कापास्ताद आसा, ती कॅपेबिलिटी आसा, फक्त ना तो आमकां सपोर्ट. सो एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो जो एक इनिशिएटीव आमी चालू केला, हो असोच चालू उरतलो. हे जे कोंकणी बिब्लिकल कोंकणीस जे बरयला, ऑलमोस्ट 23,000
640 पानांचे हांव मागता सगळ्यांकडे की आता ते 53,000 पेज 51,000 पेजीस जावपाचे आसा. सो तेका जो सपोर्ट लागतलो तुमच्यान जाता ते भितर आमी जशें म्हणटा रेव्होल्युशनरी गोवन्साक तुम्ही 100 रुपया 500 रुपया 1000 रुपया तुम्ही दिवन हे रेव्होल्युशन सपोर्ट करचे. तशेंच तुमकां दिसता हे बूक कंप्लीट जावपाक जाय आनी इच्छा तेजी ना, ही इच्छा देवाची आसा. देवाक दिसता हे बूक जावपाक जाय. हे देवान त्याच्या मनान घातला हे बूक बरय म्हणून. ना जाल्यार इतले त्रासान हे बूक केन्नाच बरोवन जावचें नासलें. तेका देवाचो वांगड आसतलो आनी म्हाका दिसता की देवूय मनान घालतलो. भरपूरशे जे आमचे गोंयकार आसा तेंच्या मनान घालतलो आनी हो बूक तेच्या कडल्यान बरोवन घेतलो आनी रिकॉर्ड्स जातले आनी वर्ल्ड रेकॉर्ड्स जातले आनी आयविस्पाक आपले आनी आमचें नांव गोंयचें नांव सदांच वयर काडटलो. सो तुमच्याय भुरग्यांकडे मागता की जशें आयविस्पाकान आमचें नांव वयर काडलां, गोंयचें नांव वयर काडलां, तशें दर एक गोंयकार प्रत्येकाकडे तुमच्याकडे कॅपेबिलिटी आसा, कितें ना कितें तुमच्याकडे टॅलंट आसा. तुमकां मनाक दिसता आसतलें फुडें सरा, फाटीं सरो नाका. सपोर्ट मेळत रावतलो. कोण ना कोण येतलो, देव कोणाक ना कोणाक धाडटलो तुमच्या लायफान तुमकां सपोर्ट करपाक, तुमचो मार्क, तुमचो जो गोल आसा, तुमची जी एम आसा ती कंप्लीट करपाक. आनी एक टायम तुमी सक्सेसफूल जातले. सो वयता वयता एकूच मागता आनी एकूच सांगता, आमचें गोंय आमकां राखपाक जाय, आमचें गोंय आमकां सांबाळपाक जाय, आमचें गोंय आमकांच सांबाळपाक जाय, आमचें गोंय आमकांच राखपाक जाय. कोण तरी भायल्यान येतलो आनी आमचें गोंय राखतलो हें जावचें ना. कोण तरी भायल्यान येतलो आनी आमच्या गोंयच्या कलाकाराक फुडें व्हरतलो हें जावचें ना. आमकां युनायटेड रावपाक जाय. तो हिंदू जावं, क्रिस्तांव जावं, मुस्लीम जावं, कसलेय रिलीजन जावं, जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आहा तेणी एकठांय रावपाक जाय, एकठांय येवपाक जाय आनी आमचें गोंय परतें रिबिल्ड करपाक जाय. देव बरें करूं. उजो लेट्स रेवोल्यूशन. हांव मागता बाय आमचे वेलरी, आरजीचे वेलरी हाणें आमचे केवतन बाबा लागीं एनवलप दिवन आयविस तवारेसाक तें दिवचें. आयचे दिसाचे मुखेल मानिस्त बाबा आयविस तवारीस सत्कार केल्ला ताचो इतली मोलादीक उतरां ती आमच्या तकलेन रिगून आसूंकूच जाय. तेच भाशेन मनोज परब हो एक मोटिवेटर भुरग्यांचो. थोडे म्हणटात ताका लिडर, इन्स्पिरेशन, जायते तरेक नांवांनी ताका पाचारतात. ही ताची स्पीच दिल्या ती आमी आमच्या मनांत रिगून हे गोंय सांबाळपाचो प्रयत्न करप हे दर एका गोंयकाराची जबाबदारी. आनी एकदां मनोज परबाक हांव मागता ताका मोठ्यान ताळयो मारप. हो सत्कार घडून हाडूंक आयच्या दिसाचो हाका कारण आसा. आर्जीन सत्कार घडून हाडला खरो, पूण हाची बुनियाद कोण? हाची बुनियाद आसले आमचे बाब मानेस्त मनोज, ताचे बरोबरचो विरेश आनी विश्वेश. हांचो वावर पळोवन आमकां दिसलें आमी कितें करचें आनी आमी तांचे म्हऱ्यांत पावून आमकां भागेली जावची आसा, कशी आसा आनी तांच्यांनी आमची कशी मानून घेतली म्हूण आमी आयज हो कार्यक्रम घडोवन हाडूंक पावले. ताका लागून दर एका आजीच्या वांगड्यांक ही व्हडली खुशालकायेची खबर. आनी आयचो हो कार्यक्रम घडोवन हाडूंक जायत्यांचो आर्जीचो तोकोस घेतला. जायते भरपूर काम आसले हो कार्यक्रमाची तयारी करूंक, सत्काराची तयारी करूंक. सो उपकार आठोवपाचे मागणे हांव बाब आमचो आर्जीचो डेगली फेर्नांडीस हाचे लागीं मागता. ताणें उपकार आठोवपाचे हे उलोवप करचें. नमस्कार तुमकां अनीस गोंयकारांक आनी देव बरी सांज जावं येता तुमकां. हांव डेगली फर्नांडीस आरजीपीचो वांगडी आनी आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीच्या नांवान
सगळ्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलोल्यांक आनी आमची लायव्ह कवरेज पळयतल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटा आसतना हांव बाब आमचे आयवेस तवारेसाक मान बावयता आनी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणें आमचो हो उलो आयकलो आनी आमकां तेणें आयचो दीस हो ताणें आमकां दिलो म्हणून. कित्याक जें तेका हें मान फावो जावचें आसलें ते ऑथॉरिटीन तेका चिड्डून दवरलो. पूण जेन्ना हें आमी आयकलें, आरजीपीचे लागीं ते येयले, आरजी लागीं येवन ते सांगूंक लागले तेगे फ्रेंड आहाय ते, लायक चोय तेका हितुली रिकॉर्ड्स हांवें ते गेली, तेका गव्हर्मेंट कांय करपाक खबर कोना, ते फॅसिलिटी कोणाय कांय कोनाय. सो हें आमी आयकलें, आरजीपी टिमीन आयकलें आनी चल म्हणलें आमी मुखार या फुडाकार घेवया आनी तेका फॅसिलिट करया म्हूण. सो आयज हो दीस आनी तो आयलो देखून आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तशेंच आमचो तुमी जाणात आरजीपीचो सुप्रिमो, ताकाय ताच्या माथ्यार जायतो भार आसा आनी पंचायती इलेक्शनां तुमी जाणा तुमी बोगले पावले, तो पर्सनल काम आनी सगळें, आनी तो एकूच गांवचे चोयना, सगळे गांवचे चोयता. तोरी आसतना ताणें हो आमकां टायम दिलो, ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणुया. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आरजीपीचे टिमीक, आरजी सावसेट टीम, बाय वेलेरी फर्नांडीस, बाब Teotonio Di Costa, Bob Robert Pereira, Bob RG Arvind Di Costa, RG Bento Di Silva, Bob RG Wilson Cardozo, Bob RG Joshua Quadros, Bob Shashiraj Naik Shirodkar, RG Sam, ताका आमी समीर म्हणून वळखतात, बट RG Sam आनी ताचे बायलेक आमी चड व्हड उपकारी एडवोकेट पिया फर्नांडीसाक, कित्याक ताणें आज आमी हे लायल्यात, सो ते ताणें केल्यात. सो हांव तिका देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तशेंच आरजी जस्मिन रॉड्रिगीसाक आनी बाय आनालिजा फर्नांडीस, ताकाय आमी देव बरें करून म्हणटा, कित्याक तेमी येवन आयवीस तवारेसा बाबा आयवीस तवारेसा म्हणून येवन 2 उतरां सांगली देखून. आनीक विसरोन आसतना आमचे कॅमेरामॅन बाय लिसानिया इस्तेबेरो, बाब अनुराज नाईक, बाब प्रतीक खावणेकर आनी बाब रिकार्ड मास्कारेनस, हो आमचो मुळाक सोन खाबो, ताकाय आमी सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आरजीच्या नांवान. आनीक हो आमी हो दीस सुर्गीच्या देवान हो आमकां दिलो म्हूण देवाकूय आर्गां दिता आनी दिनवासता. तर सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आनी सगळे आमची आजी फॅमिली आहा न्हू, तेंकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोण आयल्या आतां कोणा येवंक मेळोंक ना, तेका देखून कोण लायव्ह पळयता तुमी जाणा न्हू, सो तेंकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. ओके, देव बरें करूं. उपकाराचे उलोवप केल्ल्या आमचे डेगी भावाक आमचे ताकाय आमी दिनवासता, ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या नांवान ही कार्यावळ हो सत्कार आमी सुरू केल्लो. देवाची येवजण नासतना हो सत्कार घडोवप फावनासलो. देवाची येवजण आसली, त्याच कारणाक लागून हो सत्कार हो बरे आयवीस तवारिसाच्या भावान आयज आमी तुमच्या मुखार दवरून पावले. आनी हो सत्कार सोंपयत आसतना देवाक आर्गां करी आनी ओकाबाद करता आसतना राष्ट्रगीत म्हणून हो सत्कार आमी सत्काराची कार्यावळ हांगाच काबार करूया. हांव मागता सगळ्या लागीं ताणें राष्ट्रगिताक उबी रावन. Yamuna Ganga
मनांतल्यान तुमकां देव बरें करूं. कोणाकूय जायत्या जाणांची उर्बा आहा. जायते जाण सुप्रिमो केन्ना येतलो, सुप्रिमो तुम्ही फकत मोबायलार ओ टीव्हीचेर पळयला, पूण ताका पर्सनली मेळोन शें दिसता, ताजे सांगात एक फोटो काडून सो दिसता जाल्यार तुम्ही फोटो घेवंक येता. तसोच आमचो आयच्या दिसाचो इतिहास घडोवपी भावी तवारिसाच्या फुड्यान तुमकां दिसता.